नमस्कार. आम्ही असा स्वामी विवेकानंद रोड पुलीस स्टेशनाच्या समोर वचपी रोड आणि हांगासर स्मार्ट सिटीचें काम जोरान चालू आसा. एका वाटेन आमी पळयत जाल्यार हांगा अंडरग्रावंड केबलिंग, अंडरग्रावंड पायपींग चालू आसा, जे डकिंग करपाचें चालू आसा. दुसरे वाटेन सिवरेजाचें काम चालू आसा. आनी सेफ्टीचें आमी उलयत जाल्यार हांगा सेफ्टी खंयच ना. दोनूय वाटेन बॅरिगेड्स घालूंक जाय आसले स्मार्ट सिटीच्या वाटेन. आनी हांगा लोक जे पासार जाता हांगासून थंय जाल्यार तांकां सेफ्टी ना. आनी फोंडकुलां भरपूर मारलेली आसा, खळी काडलेली आसा, खळयेन कशेंय पडूं शकता. आनी हांगासर आतां सद्या काळोख जाता ह्या रस्त्याचेर. आतांचे दिसाचे ओके आसा, रातचे जेन्ना आमी येतले रातचे तेन्ना आमी पळयतले जाल्यार हांगासून कोण पासार जातलो तो केन्नाय फोंडकुलान पडूं शकता. आनी दुसरें म्हटल्यार हांगासर सिवरेजाचे जे चेंबर आसा, म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवं शकता जो चेंबर दिसता. आनी तुमकां दाखयता एक चेंबर. हो चेंबर तुमी पळोवं शकता कशे तरेन हो उक्तो आसा. आनी हांगासर जो काळोखान जो कोण वतलो पांय घालून जो पडटलो हेचेर कितें ना कितें इंजुरीज जावपाचे चान्सीस आसा. आनी हो असो उक्तो सांडलेलो आसा. हितून तुमी पळोवं शकता जळारी कशे तरेन ब्रीड जाता आनी डेंगू मलेरिया जावपाचे चान्सीस हांगासर चड आहा. आनी जशे तरेन पसरता हे तुमी पळोवं शकता. आनी जर आमी दुसरे वाटेन पळयत जाल्यार फोंडकुलां कशे तरेन फोंडकुलां मारलेली आसा हांगासर. आनी हांगा सेफ्टी बॅरिगेड्स ना हे तुमी पळोवं शकता. आनी ह्या वाठारान हे स्वामी विवेकानंद रोडाचेर पुलीस स्टेशन आहा. पुलिसां जर जेन्ना पुलीस स्टेशन आसा तेन्ना पुलिसांक एक्युजांक या तेंच्यो गाडयो पुलीस स्टेशनाच्या समोर लावपाक सुद्दां प्रॉब्लम जाता. पुलिसांक हांगासून चलून वचचें पडटा ह्या हितूनसून खणलेल्या हितूनसून. तशेंच आमी दुसऱ्या वाटेन पळयत जाल्यार हे सायडीक हे आसा कलेक्टर ऑफीस आसा. हांगाय भरपूर ऑफिसां आसा, मामलेदार आसा, कलेक्टर ऑफीस आसा. हे सायडीकूय प्रॉब्लम जालेले आसा. लोक हांगा पार्किंग करता, हांगासून क्रॉसींग करता, हे भरपूर इश्यूज आसा. सो हो रस्तो आमी जेन्ना कामगारांक विचारले हे केन्ना पर्यंत हे जातले, ते म्हणटा 20 ते 25 दीस लागतले हे सगळे सॉर्ट आवट जावपाक. अंडरग्रावंड केबलिंग, रोड, इलेक्ट्रिसिटी हे सगळें करपाक 20 ते 25 दीस लागतले. ते मेरेन हांगा सगळ्यांक त्रास उखलचो पडटलो. सो सेफ्टीच्या हितून उलयत जाल्यार आमी स्मार्ट सिटीन हेचेर कन्सर्न ऑथॉरिटीन दखल घेवची आनी हांगा सेफ्टी पयली दिवची. अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.